जेजूक आमी हांगसर बोजया, ताका नमस्कार करया. ताचे दोळे आमचेर लावन आसात आनी आमचे दोळे ताका पळयत आसा. आमच्या दोळ्यांनी ताका पळयलो म्हणटच ताचें सगळें बरेंपण आमकां फावो जाता. आमच्यान पळोवंक जायना ताका, पूण ताणें आमकां ही कृपा दिल्या. आमचे दोळे ताचेर लावन ताचें सगळें बरेंपण, ताची दया, ताची काकूट, ताचो मोग, ताचो हुस्को आमचे मदें उदीक आनी उदीक वाडोवंक. आनी आमी आतां ताका ह्या गायनांतल्यान अदीक खोलायेन बोजया. वै जेजू, तुका लागून
म्हजें सवें तुवें सगळें घडून हाडलां आनी घडून हाडीत आसाय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणेन म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुरड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, ताणेन म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक, आनी गोबरा स्वातेर एक माळ. खंयची दुखीच्या आवरणा स्वातेर खुशालकायेचें तेल. आनी दुखी विलापां स्वातेर वाकाणणेचो शेळो घालूंक ताणेन म्हाका धाडला. जेजू, म्हज्यान हें सगळें करूंक जायना, कित्याक भितरल्यान हांव विस्कटलेलो विस्कटलेली आसा. चिंतना, भावना, चाल हे वेगवेगळे भाग कशे म्हजे सवें आसात. पूण जितलो हांव तुजेर म्हजे दोळे लायता तितली तुजी कृपा म्हजे सवें येवन म्हाका पोत्तून तुज्या आकारान तूं बरीत आसाय आनी तुजो वावर म्हजे सवें करूंक तूं म्हाका घडटाय. पूण म्हजे चिंतचे आसतना हांव दुसऱ्यांचें चिंतून तांकां तुजेशी हाडटा, कित्याक तुवें म्हाका म्हणलाय न्हय, तुजो मोग कोत्ताय तसोच पेल्याचो कर.
तांचो मोग केलो जाल्यार तुजें सोवें हांव म्हजोच मोग कोत्तलों कोत्तेली. आमी सगळीं ज्या लोकांक आकांतांत आसलेलीं आसात तितल्यांची आठवण करून तांकां जेजू सोशी हाडया. जेजूक तांकां आमी भेटोवया. आनी हे भेटेंत जशे भशेन तो आमकां परतून आकारून हाडटा तेच भाशेन तांचेय सोवें तो तांकांय आकार दितलो. आनी जीं तीं कोण ताचें सोवें आसूंक जाय ते भाशेन तो तांकांय घडटलो. गरिबांक, कोयद्यांक, कुर्ड्यांक, दुखेस्तांक, खोंती दुखीच्या आवरणांच्या लोकांक आनी दुखी विलाप सोंसतल्यांक तितल्यांकूय तुका वपून तूं तांचो परामोस कर. तुजें दूत तांचे सुरशीं धाड. तुजी कृपा तांचे मदें वाडय. तांकां कुडीची मोनाची आत्म्याची पेकोवणी आनी भलायकी फावो कर. तांचे संबंद घराब्यांत आनी शेजाऱ्यां बरोबर आनी काम कोत्तेल्या त्या जाग्यांचेर तुज्या सुर्गींच्या राजाचे सगळे नेम तांचे सोवें घडोवन हाड. आनी त्या प्रमाणे ती तांचो एकामेका बरोबर तुजें सोवें संबंद जोडून हाडो. तुजें राज हे परी तूं स्थापन कर तांच्या जिवितांत.
तांकां सुर्गीचो उणो दिलोय. सगल्या वेळाचो उणो तो. प्रार्थुया. देवा, एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां.